सौम्या तुझे उतार दिवो मुझे जिनिये अंकाराचे वाटे नेटाक मोजा आधार देव बरो दीस मोगेशनो फाटल्या 500 एपिसोडांनी सैताना विशयांत आनी फेतिसपणा विशयांत सबार संगती तुमचे कडेन उलयलां. धाकले सबार हांवें दिल्यात. आज हांव पातका विशयांत उलयतां. जायते पटी पाताक कशें घडटा, पाताक म्हळ्यार कितें, पाताक केल्ल्याची परिस्थिती, पातकाच्या बॉक्सान ह्या विशयान उलयता. आमकां एक नांव आसा. तें नांव बाप्तिस्मांत आमकां आमच्या आवय बापायन पदर मोदरणीन आमकां दिल्लें जावन आसा. तें नांव जेन्ना आमी आल्तारी मुखार उबे जाता आमच्या आवयच्या ह्या ती आनी एकली बड्डे पुस्तली आसताली ताच्या हातांत तें आवय आमचे आमकां ह्याज्या मुखार उबारून धरून ह्याज्याक विचारता कितें नांव तुमच्या भुरग्याक दितल्यात. आनी जें नांव त्या कळीत करतात त्या नांवान तो विचारता आसतना तें नांव सारकी नोंदावण जाता. हें जावन आसा आमचें नांव सरकेच्या राजान नोंदावण करचें. हें नांव पुसून वेता. रोमाकारां बरोवन 6:23 म्हणटा महापाताक आत्मीक मरण हाडटा. आत्मीक मरण म्हळ्यार तें नांव पुसून वेचें. आमकां निर्गमन ग्रंथांत देव मोइजे लागीं म्हणटा, सरेस्वरान मोइजेक जाप दिली, जाणी म्हजे विरोध पाताक केला तांकां म्हज्या पुस्तकांतले हांव पुसून काडटलो. जें नांव आमचें नोंदावण जाल्लें आसा तें ताच्या तळव्या हातार बरयलां म्हण ताणें म्हळां, केदाळ आमी ताचे विरोध अपराध आदारतांव, पाताक करतांव, पाताक वळखना तवळ आमचें नांव पुसून येता. उगडापणांत आमकां थंयसर 20व्या अध्यायांत बरयलां, जांची नांवां जिवंतच्या पुस्तकांत नात तांकां काडन ह्या उज्याच्या सरावरान उडयलीं. जांची नांवां ती बरयलेलीं पुसून गेल्लीं ती नांवां नातल्ल्यांक सर्गेच्या राजांत थंयसर प्रवेश ना म्हणून देवाचें उतर म्हणटा. आमचें नांव नोंदावण जाल्लें नांव पत्कांत केदाळा तें पुसून बेता. तें नांव परत नोंदवण करचें जावन आसा कुमसार. जेन्ना आमी आमच्या पाताक लिपयनासतना देवाच्या काकोळती उलो मारता तवळ आमच्या पाताक बसून येता. पातकांत 3 वर्ग आसात. महापाताक, ओम पाताक आनी सोडणेचे पाताक. महापाताक म्हळ्यार कितें, ओम पाताक म्हळ्यार कितें, सोडणेच्या पाताक कितें म्हणल्यार आमी समजुया. महापाताक अचानक घडना. बावडते दिर्वें महापतका विशीं एक स्पश्ट समजणी दिता.
महापताक घडोवंक महापताकडून 3 शर्तां सांगातच पुर्ती जावंक जाय. महापताकडून 3 शर्तां सांगातच पुर्ती जावंक जाय. महापताकाचो विशय एक गंभीर आसूंक जाय. त्या विशीं ताका पुर्ती समजण आसूंक जाय आनी तें संत कुशेन जाय म्हूण आदारूंक जाय. तवळ मात्र एक पताक महापताक जावन बदलता. आमची कुरपा आमी मातयेच्या आयदनांत ओबयता. एक महापताक ती मातयेची मडकी फुटयता आनी सगळे तातूंत जमयल्लें पूर अशें बुडायता आनी देवा मुखार पयस करता. पताक म्हणून आसा ते गंभीर पताक न्ही. ह्या 3 शर्तांक संबंद जाल्ले न्ही. सबार पोटी पतकां आमकां ती सदांची तशें जातात. ही पतकां एरेल्ल्या मडकेंत बरयल्ल्या कुरपे संगी. एरेल्ल्या मडकेंत बरयल्लें जशें महापतकांत ते सगळे उपसून येता पूण हातूंत पास हारून सवकास ते खाली जाता. आनी एक आसा जाकोब 4:17 म्हणटा सोडणेचें पताक. जायते फावटी देवाचें उतर म्हणटा एक नितीवंत मनीस दिसा 7 फावटी चुकोवन पडटा म्हणून. आमी नितीवंत मनीस कसो चुकोवन पडचो? नितीवंत मनीस चुकोवन पडचो कसो म्हळ्यार ताणें ह्या सोडणेच्या पतका वरवीं थंय जाल्लें चुकी अपराध जाता म्हूण सांगून देवाचें उतर म्हणटा. 4:17 म्हणटा ह्या पासून जो कोण आपणें करूंक जाय जाल्लें बरें खंयचें म्हूण जाणा आसून करिना रावता तो एक अपराधी जाता. अपराध म्हळ्यार शिक्षा आसा म्हणून अर्थ. आनी देखून सोडणेचें पताक आमकां सदांचें. आमकां महापताक पताक आनी सोडणेचें पताक ही तिनूय पतकां आमकां शिक्षक कारण जातात म्हळ्यार आमी समजूंक जाय. पूण देवाची काकूळट आमकां आपयता. भावार्थाचें दिरवें 5:93 म्हणटा कोण जाय म्हणून मन परिवर्तन करूं खुशी वरिनासतना ताची काकूळट स्विकार करून इन्कार करता आनी पवित्र आत्म्यान दिवचे पतकाचें बोगसणें आनी सोडून तिरस्कार करता. असली काळजाची धरुणाई शेवटच्या मन बदलाक तिरस्कार करून ससनाच्या नासाक कारण जाता. जायते फावटी आमी म्हणटा पताक केलें कितें जालें? कांय जावना. देव दरिलो आम सोडता. पूण हांगा बाळ दिरव्यांक स्पश्ट सांगता मन बदलाप करिनासतना दारुणायेन जें येतलें ससनाच्या नासाक आपणे दितात. पताक घडचें आमच्या विश्वाच्या जगते वरवीं. आमी जायते फावटी पताक आमी करता आनी ते विसरता. जायते फावटी पतका विशयांत आमकां ती समजण नासतना ह्या बेफिकिरायेन आमी आदारता. आमकां पताक येवंक 2 आमचे विश्वे कारण जातात म्हण देवाचें उतर म्हणटा. जाकोब पयल्या अध्यायांत 13:14 म्हणटा 13:14 म्हणटा कोणीय मनशाक आपणाक ताळणी आयिल्ल्या वेळार देव म्हाका ताळण्यान घालता अशें म्हणनाय. कित्याक देवाक वायटाची ताळणी येना आनी तो कोणाकच ताळणी हाडिना. बगार आपलेच हरी एक व्यक्ती आपलेच ओडण्यो ताळणी हाडतात आनी ताका बुलयतात. एक ओडणी गर्भेस जाता ताका पतकाक जल्म दिता आनी पताक पुरते वडतस मरण हाडता. आमचे पताक आमचे संत कुशेचे ते.
अचानक घडना हांवें तीन सक्ती सांगल्यो. पयलें आमचे दोळे, कित्याक आमी पळयता तें पळयिल्लें आमकां तें पथकाक एक प्रेरण जाता. पळया, दावीद तो माळयेचेर सांजेर बेळार पासयो मारून आसा आनी ताचें सैन्य थंय लढायेर आसा, झुजांत आसा. तो पासयो मारतना पळयता बेत्सिबाक नांवचें पळयता. ताणें नांवचें पळयल्लें पताक जालें ना, पूण ताणें पळयलें, ताणें तिचे विशयांत समजून घेतलें, ती कोण म्हणून ताका कळीत जालें, तिका आपयलें, तिचे लागीं ताणें संभोग केलो आनी एक अनिश्कल्प ताका धारलें. ती गर्भेस जाला म्हूण कळ्ळें. तिच्या पतीक उरियाक आपयलें आनी ताका जिवशी मारयलें आनी एक 2 महान पथकां घडलीं. आतां दाविदान पळयिल्लें ताका बिसर सोडी येता. ताणें तें मुंदरसिलें, दोळ्यान पळयलें, काळजाक गेलें, ओडणी उब जाली, पथकाची ओडणी आयली, 2 महान पथकां धारलीं. पूण नाथान प्रवादी आयलो आनी म्हणालो, ताच्या पताक कळीत करतना तो ताच्या सिंहासनांतल्यान सकयल देंवलो, धरणीर बसलो, रुदान केलें आनी म्हणालो, म्हज्या देवा विरोध हांवें पताक केलें. आनी तक्षण नाथान प्रवादी म्हणालो, तुज्या पताक देवान बक्षिलें. ताणें म्हणून हांव देवा कडेन विचारतां, केदाळ एक मनीस आपल्या पथका विशयांत दूख पावता आनी बोगसणें आशेता, देव तक्षण तयार आसा. पूण आमकां केदाळा पताक सदांचें जाता, तर दळ आमचें अंतस्करण धाड्ड येता. केदाळ आमचें अंतस्करण सूक्ष्मायेचें आनी जागरणाचें आसता, तोळ आमकां तें अंतस्करण जागयता. अळे तुवें चूक केली, अळे तुवें अपराध धरले. आनी देखून दोळे जावन आसात एक, आमी 17 घेवंक जावन आसतलें. दुसरें जावन आसा जीब. म्हणण्यो 18:21 म्हणटा, मरण आनी जिवीत जिबेचे अधीन आसात, ती मोगान वापरतात ती तिचें फळ खावंक पावतात. मरण आनी जिवीत जिबेचे अधीन आसा. आमची जीब जायते फावटी एक तलवार जाता. आमचे जिबेन आमी जायत्याचो मान काडटा आनी जीब काडटा, तांची मर्याद काडटा. आनी देखून जाकोब ह्या विशयांत आमकां स्पश्ट तरान जिबेची बंदोबस्त घेवच्याक आमकां तो ताच्या 3ऱ्या अध्यायान म्हणटा. उज्याचे ल्हानशे एक चीट शेदे व्हडे ल्हान लासन बसपी पळया. जिबी निजागी उजो, खोटापणाची रास आमच्या सांद्यामध्ये आसून आमची सगळी कूड बश्ट करता. ती जीब आमच्या सगळ्या जिविता उजो दिता आनी आपुणूच कोणाच्या उज्यान जळटा. मोगाच्यानो, हे 2 विश्व, एक आमची जीब आनी एक आमचे दोळे. हाचें नियंत्रण आमी करता जाल्यार आमी मरण हाडूंक शकता, पताक हाडूंक शकता. कीर्तन 30:2, हांव ओगो रावलो तेन्ना विरोवन गेली म्हजी हाडां, अख्खो दीस हस्कार सुस्कार सोडीत आसलो, दीस रात तुज्या हाताची जडाय म्हजेर बसली, गिमाचे दगीनशे म्हजे सकत सुकून गेली. जेन्ना हांवें तुजे मुखार म्हजें पातां वळखून घेतलें, म्हजो गुन्यांव लिपोवन दवरलो ना. हांवें सरसा म्हळ्यार सरस्वरा मुखार म्हजो अपराध हांव वळखून घेतलो. ताणें म्हजो गुन्यांव बक्षिलो. केदाळ आमी बोगसणें स्विकार करूं इन्कार करता.
भारत रेल्वे 982 म्हणटा कितलोय गंभीर अपराध जावं दी पोलीस सभे बगसूंक जायनातलो अपराध ना तो एकलो कितलोय वायट आनी अपराधी जावं प्रामाणीक रितीन मौन बदलिल्ल्या वेळार आनी मागिल्ल्या वेळार बक्षांनी जोडता क्रिस्त चोर मनशा बसत मेलो तो पथकांतन येवच्या हर एकल्याक पोलीस सभेची बक्षांनी दारां उक्ती आसोवंक जाय म्हूण कुशी व्हरता देखून एक ह्या जगाचें पयलें मिसांव जावन आसा पातच्यांक सारक्या वाट्याक हाडच्याक पथका विशीं समजोनी दिवचें कित्याक जेजूर आनी सांजवां बाप्तिस्तान तांचें मिसांव आराम केलें म्हणून देवाचो वेळ आयला जागूर जाया पाताक रडा जिणी बदलला म्हणल्या ह्या उतरां सवें जेजून आनी जुवावन तांचें मिसांव आराम केलां आनी देखून आमकां आसा बक्षणाची खत्री जेन्ना आमी एका ह्या जगा मुखार प्रामाणीकपणी आमी दिमी घालता आमच्या पाताक रडता बक्षण्या मागता तळ आमच्या पाता बक्षता पूण जायते फावटी आमी पवित्रत्म्या विरोध अपराध धरता म्हण देवाचें उतर म्हणटात पवित्रत्म्या विरोध अपराध धरचें म्हळ्यार कितें पवित्रत्म्या विरोध आमी अपराध धरचें म्हळ्यार पाता केल्या उपरांत बक्षण्या ना म्हणून कोण देवाच्या काकळची दुरुपयोग करता इन्कार करता तो बक्षण आसा म्हणून कोण पाताक धरता तो आनी बक्षण मेळ्ळ्या उपरांत ते बक्षणे स्विकार करिना तो पवित्रत्म्या दुखयता एक फावटी हांव मुल्कींत हांव कावन्सिलिंगा बसून आलो एक मध्यम स्त्रीची एक प्रायची स्त्री आयली आनी म्हजे कडेन ती कावन्सिलिंगा बसली आनी म्हणाली ब्रदर कितलींशीं वर्सां जालीं हांव निदान आसतना म्हाका न्हिदोवंक गेल्ल्या वेळार मध्यान राती कोणगी म्हज्या हरद्यार बसून घुमटी चिड्डी जाता हांव उठोन बसतां उपरांत म्हाका सकाळीं म्हणसर न्हीद येना हांवें मागण्या कर ताचेर विचारलें तिचे कडेन कांय म्हणी तुज्या जिवितांत कांय म्हणी एक व्हड एक गंभीर विशय खंय घडलो आसा कितें सांगलें असं सगळें म्हज्या जिवितांत घडलां हांवें म्हळें हें पाताक तुवें कुमसारींत पाद्र्याबा कडेन सांगूंक नाय गी ती म्हणाली कितले पुटी सांगले ब्रदर हांव हरी एका म्हयन्यांत एका दिसाचेर तिरे हांगायसा हरी एक फावटी कुमसार जाता हें पाताक सांगता कुमगार कडेन मिस आयकून येता पूण म्हाका तशेंच जाता हांवें म्हळें थंयच तुवें चूक केली केदाळा तुजें पाताक बक्षलां तवळ तुवें तें बक्षणें स्विकार करी जाय देवाच्या काकोळतीक तुवें वेंग मारून ताच्या वेंगेक वचून तुवें तांगेलें प्राजीत कर तें विसरून सोडी जाय जर देव म्हणटा तुजी पथकां पुरा पटली बांदून हांव दर्याच्या गुंडाय उडयता उपरांत उडास काडटा आनी मिका प्रभादेपर्यंत म्हणटा जाल्यार तुवें तुज्या पथकाचो उडास दवरल्यार पवित्रता दुखयता आज वच पाद्रा कडेन मगर दिमी घाल पाताक सांग तेंय सांग इतल्या वर्सां जाल्लें इतले फावटी कुमसार जाल्लें सांग आनी ती गेली दुसऱ्या म्हयन्यांत आयली आनी म्हणाली ब्रदर म्हाका गेलत्या म्हज्या तुवें सांगल्या दीस हांव कुमसार जावन गेली म्हाका मान गेल्ले बरी न्हीद पडली सुशेगाची न्हीद आतां म्हाका कितें इतल्या वर्सां हांवें बगलें पुरा म्हजे समस्या परिहार जाले देखून मोगाचें न्हू देवाच्या काकोळतीची दुरुपयोग करची न्ही देवाची काकोळ म्हणटा रोमाघरां बरोवन हात उसोवन तुका राखून आसा हे म्हज्या मेंगेक म्हणा पळयता त्या देवा थंय आमी विश्वास दवरल्या वेळार ताच्या बक्षणें स्विकार केल्ल्या वेळार तें बक्षणें आमी जोडलें म्हणून आमकां खात्री जाता आनी त्या वेळार आमकां पवित्रत्म वेंगता आनी आमच्या पाता बक्षता आनी ताचे उपरांत आमी तें बक्षणें स्विकार केल्ल्या वेळार आमकां देवाच्या काकोळचो अनुभव जाता देव बरें करूं